Thank you म्हणूंक सोदता बाब मामरे, रुद्रनाथ आनी सर प्रज्वलाचे की they have come, they have taken this initiative to get all of us together and I really feel proud about it. And the best part is this is a people's movement. There is no political party affiliations or anything involved here. आमी आमचे गोंयचो मोग करता. We want to save our Mhadei, we want to save our river, we want to save our lifeline. So I come here because हांव सांगूंक सोदता की हांव म्हजें लायफ देखून अर्पण करपाक सोदता की म्हादईक लागून. कित्याक आमचें इकोसिस्टम, आमचें एनवायरमेंट, आमची जनावरां, आमचें पीक, आमचे नळाचें जशें सांगलां तशें उदक जें आमी पितात, कित्याक person can do without anything but person can't survive without water. And this movement which we have started, and on 16th I appeal to each and every गोंयकार, प्रत्येक गोंयकाराक सांगता, it's now or never. उठात, जायात जागे, भायर सरात. 16 जानेवारीक 4 वरांचेर साकली हांगा ह्या ग्रावंडाचेर साकली कॉन्स्टिट्युन्सी हो मेळावो आसतलो, प्रोटेस्ट आसतले, मिटींग आसतली, ती प्लीज हाजीर जावया टू सेव our Mhadei. देव बरें करूं. 16 तारखेर हांव एन्थनी डिसिल्वा, तुमी हांव गोंयकारूच, बट मोर झिरो डावन साश्टीकारांक चड करून उलो मागता, because most of the agitation म्हणटा तशें आमी साश्टीकार आसताच. सो एकूच उलो मागता, सगल्या कडेन हात जोडून विनंती करता, 16 तारखेर सागली म्युनिसिपल ग्रावंडाचेर सगल्यांनी येवचें 16 तारखेर आनी ते 4 वरांचेर आमची मिटींग आसतली. त्या मिटिंगेक आमी सगल्यांनी हाजीर जावचें. आनी हांव रावतालो असो एक अंब्रेला ऑर्गनायझेशन येतलें काय म्हणून, आनी 2 दीस पयलीं म्हणटालो हांव, जावं आमी म्हादयच्या नांवानूच या, सगळे एकठांय येवया. सो मागता आनी एक पावटी थोडकडेन विनंती करता, जाता तितले संख्येन प्लीज येयात आमच्या गोंयचे भूंय. नमस्कार, हांव शैलेंद्र वेलिंगकर, अध्यक्ष श्री परशुराम गोमंतक सेना. आमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की गोंयांत हिंदू आनी किरिस्तांव भाव जे आसात तांचे certain common geo cultural traits आसात, कॉमन कल्चरल स्पेसीस आसात. We Goan see reverence in every aspect of the nature. म्हणून एक झाड मारलें जाल्यार सगळी सालसेत भायर सरता. आनी पेडण्याय तीच परिस्थिती आसा, काणकोणाय तीच परिस्थिती आसा. ह्या सगळ्या जिओ कल्चरल ट्रेट जो आसा, लायफ डिफायनींग फिलॉसॉफी जी आसा, ताका रिप्रेझेंट करपी म्हादय रिवर आसा. आनी ह्या म्हादय रिवरीचेरूच घालो घालपाचें कारस्थान जे कर्नाटका सरकारान, केंद्र सरकारान आनी